आम्ही सध्या आसा ते म्हणल्यार सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सींतल्या एक मंडूर ह्या गांवांत आनी मंडूर गांवांत हांगासर क्लीन पो म्हणून फॅमिली आसा ते फॅमिलीक पळयत जाल्यार हांगासर तेंचे घराचे फूल नळे गेल्लेले आसा. थंय एक आवय आनी एक चेडो रावता. एक कॅथलीक फॅमिली आनी हेंच्या घराची परिस्थिती पळयत जाल्यार सारकी कठीण परिस्थिती आसा. चेडो आसा तो ड्रम वाजयतालो पयलीं आनी कोविडा उपरांत तेचो तो धंदो बंद जालो आनी तो सद्या डायलिसीस पेशंट आसा. सध्या डायलिसीस घेता. किडनी पेशंट आसल्या कारणान तो सध्या डायलिसीस घेता आनी तेंचे पळयत जाल्यार सध्या चलपा खातीर खूब मुश्कील जालें आसा. कारण ती मम्मी आहा तिका फक्त एक 2,000 रुपया ती पेन्शन मेळटा म्हणून ती सद्या तेंचें घर चलता म्हणटा. आनी चेडो आसा तो पेशंट आसल्या कारणान तेंचें इनकम कांयच ना. आनी सद्या तांकां हेल्पाक पावलो ते म्हणल्यार गव्हर्मेंटा कडेन तेंच्यांनी खूब हेल्प ट्राय केली. तेंच्यांनी पंचायतींत घर रिपेरिंगा खातीर फायल केली बट ती फायल सद्या पंचायत म्हणटा सद्या फायल खंय आहा ती मेळना म्हणटा. सो तांकां हेल्प पंचायतीन कांयच मेळोंक ना. आनी आतां तांकां स्ट्रीट प्रोविडन्स फंड म्हणटा हांच्यांनी येवन तांकां घराक तांचे दार नासले ते तांकां घालून दिता. तशेंच पत्र्यांची वेवस्था तेंच्यांनी करता म्हूण सांगलें आनी ते प्रोविडंट फंड म्हणटा की NGO म्हणटा की कोणी जर जाता जाल्यार हेल्प तांकां करची जेणे करून तेंचे आनी कितें ज्यो कितें घराक रिपेरिंग करपाक गरजे वस्तू ज्यो आहा त्यो सगळ्यो मेळोन करया अशें तेंच्यांनी आव्हान केलेलें आसा. सो अशा तरेची सद्या गोंयांत आजुनूय लोक गरीब लोक आसा जेंकां रावपा खातीर सारकें घर ना. तांकां तेंची परिस्थिती सारकी बिकट आसा. सो हाचेर पंचायतीन जावं सरकारान जावं नजर दवरून ह्या लोकांच्यो गरजो आसा त्यो पुऱ्यो करच्यो. चलता 2,000चे येताय आमकां तेन्ना एक पाट येता एक पाट आसोच ना 2-3 नाच 2,000 येवंकूच नाय. तेन्ना तेंच्यान म्हाका लोकांनी कितें दिलें शेजाऱ्यांनी जेवण शेण घेतलें आनी तें डेली म्हाका एका 3 पाट दिता जेवण तें म्हाका शेजाऱ्यांच्या एक वयता पळय तेन्ना बांबोली डायलिसिसा वयता पळय तेन्ना आमकां 3 पाट तें जेवण तें रांदून दिता. म्हणटच हे दिसा मागीर कितें करता कोणूय आमकां कितें मेवता पळय तेचें कारण एक धर तूं 500 रुपया कोण कितें हातीर घालता कोण 1,000 कितें घालता हातीर सदां कोण घालना न्हू बाबा. ताका लागून चलता आमचें एक पाट कांय आसना. चेडो पयलीं मागीर ड्रामर आहलो ड्राम हें करतालो वाजयतालो. आतां तेगे परीक्षा जायत पासून तेका कडेन वाजोवंक जायना कित्याक तेका डायलिसीस हातीक करताय आनी तेजी तर एक तर बॉडी तर अशी जायत आनी तेजी तर शीर तर कितें तर जायत जाल्यार ती ब्लॉक तर जायत जाल्यार तो काबार ते कडेन कांय ना. कित्याक तेका मातशें वजन उबारूंक मेवना ना कितेंच तेका करूंक मेवना. तसो गव्हर्मेंटान तुमकां आजून खंय पंचायतीन कोणी हेल्प करता कोणें करूंक ना भायर. हांवें पंचायतीन घराच्या पासून पेपर घायलोले हें म्हाजें कितें रिपेरींग करून दी म्हणून मागीर ती फायल पयर वचून सदूच जालें वर्स 1.5 वर्स काय वर्स जातालें दिल्यार आतां दिलेलें आनी आमची हें BPLची म्हूण आमी ती दिताय म्हणलें म्हूण आमी तें घायलोलें. ती आतां फायल चोवपाक वचत जाल्यार फायल आमकां ती मेवंकूच ना ना तें दिवंकूय ना म्हाका ना मेवना म्हूण सांगलें ती ना. हय आमी कांयच ना कांयच दिलें ना आनी कांयच हें करूंक ना कितेंच करूं वयल्यान फायल खंय उडयली ती खबर ना म्हूण सांगलें तेणी मेवंक ना. हांव पंचायतीन गेलें तेन्ना म्हाका दिवंक ना तेणी फायल नाच म्हूण सांगलें तुजी तेणी सांगलें मातशें कितें म्हयन्या कितें दिता म्हूण सांगलां दार लायता आनी कितें पत्रीन कितें मातशें शेड घालता सांगलें. आनी तुमी अपील कितें करतले गव्हर्मेंटाक जावं लोकांक कितें सांगचें आनी कांय नाका आमकां व्हडलेशें कितें आमकां जेवणाकूय पळय ते 2,000 येताय पळय ते येताय आमकां आनी कांय ना. ते 2-3 म्हयने जाल्यार तेंकूच नासलोलें खबर ना काल येयलें. आतां केन्ना येताय केन्ना वचून बँकान वचून काडून इतलें आमकां जाता कित्याक आमकां उपाय कांय नासता तेका लागून. आनी बाबा आमकां एक पाट वगत पडटा कितें दुसरें जाय पडटा सरकारा कडेन उदार म्हूण जायना न्हू तें आमकडे तेंच इल्लें 2,000 कितें जाता कांय येना एक सिलिंडर पासून येयना वगत पडलें आतां कसो तेंका तर कित्याक तें हांव कांय सांगूंक शकना बाबा कित्याक तेंका तर खुशी आहा जाल्यार करूंक शकता. हांव म्हाका दी म्हूण म्हाका फोर्स हांव करना हांव करना पूण तेंका तर खुशी आहा जाल्यार तेंका दिवपाचें म्हाका कांय ना. आनी तुमचो इनकम सोर्स कांय ना आनी कांय ना इतलेंच. सो तुमी ह्या कंडिशनान कितले वर्स अशी रावता आतां घराची परिस्थिती पळयली जाल्यार 5 वर्सां जालीं पूण हांव तें रिपेर करतालो बट आतां हेल्था प्रॉब्लम जालो तेन्ना कितें जालें तुका डायलिसीस करता किडनी पेशंट एज कितें तुजी 35. सो तूं कामाक बी आतां ना वचोंक मेळना कित्याक विकाक 3 पाटी हांव डायलिसीस वयता. सो कशें चलता तुमचें आतां तुमच्या मामीक ते 2,000 येता पळय तेजेर आनी कांय ना आनी कांय आनी म्हणजे कोणें बारीक कोणें 2,000 1,000 दिलें जाल्यार तितून ते हेल्प आतां घराचें उदक बी तुमचें पडटा सो तुमकां त्रास जायना जाता वयल्यान घायला तुका पूण सांगतालो कोणाक
So basically, this family requires a shade. The parent, the mother, and the son is in bad condition. He's on dialysis, and the doors were bad, so there was no door. So we put a door today. The work is going on. We have paid for the door, and now we are asking help from people to put the shade up. At least they'll have some extra space. Otherwise, with that rain, that also might come down, and there's no point grumbling. After falling down, there's no point. People should have taken note. I presume some people are helping them, but we as an NGO have decided to step in because it's a dialysis patient. And like this, there are many hundreds of dialysis patients we have made a list of, which we are approaching. We are studying the matter and we are going to help. We are helping them free of cost. Free of cost. But we are asking people to support us by donations so that we can put the money down for these people to have a better living life. सध्या आमकां हे इन्फॉर्मेशन या घराचे इन्फॉर्मेशन आनी ते चेड्याचे इन्फॉर्मेशन आमकां GMC कडल्यान मेवलें कित्याक आमची एक वॉलंटियर आसा थिंगासर आनी त्या वॉलंटियरान ही खबर आमकां सांगली म्हणत आमी आतां येयले पळोवपाक हांगासर कशें कितें आसा पळय ती सिच्युएशन पळोवंक गेल्यार मातशी गंभीर आसा म्हणून आमी एक डिसायड केलें की तांकां हेल्प करचें हांव आर्तुरो डिसूजा फ्रॉम वॉलंटियर एट स्ट्रीट प्रॉविडन्स सो आमी येवन हिंगासर पयले सद्याक तांचे दार सारके नासलेले दारांतल्यान सगळे ते वयले कोयंदीर भितर सरताले आनी तांकां खूब त्रास जाताले म्हणून आमी ताणें आमकां रिक्वेस्ट केलो मातशें हें जाता जाल्यार पयलें कर म्हणून तर आमी आतां तेजे आतां आख्खे दार तुमी पयला आसलेले वावतीनी हाडला सो ते आतां दार आमी आतां नीव करता आनी ह्या फुडें मागीर आमी ताका इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट द डोर प्रोटेक्ट करपाक आनी ती वॉल प्रोटेक्ट करपाक आमी तांकां एक शेड घालतले वयल्या आमचे कश्टान हय गव्हर्मेंट काय हेल्प मेळूंक गव्हर्मेंटाक अजून आमी अप्रोच करून आमी कोणेच आमी येयले हिंगासर ह्युमॅनिटेरियन बेसीस ओके जे भाशेन परिस्थिती आसा त्या प्रमाणे आमी बघतात सो ते इतलेच लागून आमी हांगा येयले म्हणजे मनशाक हें जालें म्हाजें देर मरलेलें तें म्हाका तेणें उतर दिलें आनी तें करून तेणें आयज म्हाका दिलें कितें आनी तेजी फॅमिली आनी तेंचे एनजीओ कोण पळय आहाय तितल्यांकूय तेंकां चड आनी चड देव बरें तेंकां भरपूर सावध दिवं म्हणून हांव ह्या कडेन मागतलो सदांच आनी तेणें म्हाका एका गरीबाक तेणें आदार केलो म्हणून प्रुडंटा खातीर मंडूर सांत आंद्रेच्यान रुपेश रावत.